इट इज जस्ट अ फ्रॅक्शन ऑफ 2 मिनिट्स. फक्त 2 मिनटाचो विषय आशिल्लो. फक्त कितें जालें ताचो बॉक्स सेट आशिल्लो तो बॅटन जो आसा पळय तो घेवपाक शकलो ना. राजीबाई येवकार, हालींच एक प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टराची आणि तातून तांणी ते हे डिस्कस केल्ले. शरद पोंक्षेन जे म्हटलेले की लायट्साक लागून प्रॉब्लेम जालो तेजेर ती प्रेस कॉन्फरन्स आशिल्ली आनी ताणें म्हटलें की 2 मिनटाचो फक्त लायट्साचो प्रॉब्लेम जाल्लो आनी 2 मिनटांत ते सारकें जालें. सो एक बरें नाटक चलता आसतना तितून 2 मिनटाचो ब्रेक पडप हाजेर तुमी कितें म्हणटले? पळय, गोविंद गावडे हो आमदार किंवा मंत्री जावच्या पयलीं हो कलाकाराक समजुपाक जाय 2 मिनटांनी 2 सेकंदाचो सुद्दां जर डिस्टर्ब जालो एका आर्टिस्टाक जाल्यार मागीर त्या आर्टिस्टाची मनस्थिती कितें जाता. 2 मिनटां वेगळीच उरता म्हणजे 2 सेकंद जेन्ना आर्टिस्ट जेन्ना शरद पोंक्षे सारको किंवा खंयचो आर्टिस्ट जेन्ना बरें परफॉर्मन्स करता आनी मुखा वयल्यान ते कितें तरी डिस्टर्ब जाता आनी ते डिस्टर्बन्स जेन्ना आर्टिस्टाक जाता तेन्ना ताजी मनस्थिती कितें जाता हें जर चिंतलेलें न्ही आनी हें जर तेजे तकलेन आशिल्लें न्ही जाल्यार गोविंद गावडे हो कमेंट करचो नाशिल्लो आनी तेज्या सारक्या मनशाक तरी सोबना. कारण हो कलाकार बाकीच्या नॉर्मल मनशाक सांगूं येता 2 मिनटां ती. कारण गाडी बंद केली, मेकॅनिक येयलो, स्टार्ट केलो आनी ती 2 मिनटां समजूं येता. कलाकार जेन्ना एक फ्लोवान आसता तेन्ना 2 सेकंदां खातीर सुद्दां तो डिस्टर्ब जालो जाल्यार ताचो कितलो परिणाम आसा जेन्ना गोविंद गावडेक खबर आसा. कलाकार जर तो कलाकार म्हणटा जाल्यार ताणें 2 मिनटाचेर गजाली उलोवचें न्ही. कारण 2 मिनटां ही 2 मिनटां फक्त 2 मिनटां जाली ना. त्या 2 मिनटां खातीर ताचो ती 10 मिनटां जी गेली ती सगळी सारकी करपाक धांवा धांव करपाक 10 मिनटां गेली न्ही. 2 मिनटां तुगेले बंद जालें पूण सगळें काडून वयर करपा खातीर ती 10 मिनटां गेली न्ही. सो तूं खंयची कॅल्कुलेट करता? 2 मिनटां बंद पडलें, फ्यूज वचपाक फक्त सेकंद लागता, ताका 2 मिनटां नाका. पूण कितें तरी मोडपा खातीर सेकंदाचो पूण ज्या पद्दतीन ताणें स्टेटमेंट केलो हो योग्य न्ही. खरें म्हटल्यार गोविंद बाब गावडेक हांव सांगपाक सोदतां जी कितें चूक जाल्या पळय ती मान्य करपाक जाय. प्रत्येक फावटी तुमी आपली चुकूच जावना म्हणटा आनी ताज्या वयर वयर उलय जाता पळय तुमी तें कशें जालां हें आसा पळय शेतान ते मुंगरता पळय मुंगरत जाले ते पळय ते जसो स्टेटमेंट करता तशें ते पोना वचत आसा. ताका जर कला अकादमी जागेर घालपाक जाय ते स्टेटमेंट करिनासतना कला अकादमीची जे कितें चुकी आहा त्यो मान्य करून फक्त त्यो सारक्यो केल्यो जाल्यार म्हाका दिसता कला अकादमीचें बरें जातलें, गोंयचें बरें जातलें आनी गोविंद गावडेचें बरें जातलें. ओके, थँक्यू.